Praise the Lord. Hallelujah. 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 Suru Padvidar Devu. Jeta Tadiv. Epovit Vridichirasa. सगळे बवार्थान सगळी सुक्तीन सगळ्या बळान ताचे मुखार सत्संगी पडूया. स्फूर्तु सूर्या चुनरीम तारा समो गुड गुड सोगला उडतो बसो तुषाने मान सोकले चोलता सोगली रोसना भोजन करता वल्ल्यान गायतात आपले दिनवा निरंतरी सोडटा उलास उसर्गी दोनिया तुका सुईस उसर्गी दोनिया तुका सुईस भोवीत भोवी बाराचो सुर्वे स्फूर्तु सूर्याचो नृम तारा समो गोड गोड सोगला उडतो बासो तुझ्याने मान सोगले चलता सोगली रोसना भोजन करता वल्ल्यान गायतात आपले दिनवास निरंतरी सोडटा उलास उसर्गी दोनिया तुका सुईस उसर्गी दोनिया तुका सुईस ओवी ओवीत ओवी बाराचो सुर्वे स्फूर्तु स्वादीक फळां सोबीत फुलां सुकणी झाडां पांसवी शेतां दोंगर खोडवो फातर सोमीन धावन आसलोलो सागर सुंदीर आखी प्रिदुम सोगलो संसार बोला देवा तुझा वैभवान उसर्गी दुनिया तुका सुईस उसर्गी दुनिया तुका सुईस सर्वेश्वरा सासूचे देवा सुर्ग आनी संसारच्या दोनिया स्वादीक फळां खातीर सुबींत फुलां खातीर सुकळीं झाडां पांचव्या शेतां खातीर दोंगर खडवप फातर जुमणी खातीर धांव नासलो सागोर सुंदीर उंच उंच पर्वत आख्खी पृथ्वी
सगळो संसार तुझ्या वैभवाची तुझे पदवेची तुझ्या ठाव नसल्या गिन्यानाची तुझी रोषणा ही दिसा फांतोड उदेतना सुकण्या सावजा खातीर आनी तातूंत आसा ती सगळी तुजी रोषणा तुका बसता दुनिया आवय किरकोळ तुज्या हाताची रोषणा तुजे मुखार आसा दुनिया तुजे मुखार रावून तूं म्हजो रोषणार तूं म्हजो देव तूं म्हजो धनी तूं म्हजो अरुम आनी शेवट म्हूण हांव ओडकून घेवन तुका दीन वाजता तुका आर्गां दिता ह्या स्वासा खातीर हो स्वास म्हज्यान आज लेगून आसल्या खातीर ओस्कार म्हज्यान आजून जिवो आसल्या खातीर दुनिया तुका हांव आर्गां दिता तुका हांव दीन वाजता आसतना दुनिया तूं म्हजें दायज तूं म्हजो दीव तूं म्हजो गौडी कितलो म्हूण हांव सुभागी कितलो म्हूण हांव सुभागी हो दीस सुरू करता आसतना तुजेर म्हजी नदर दवर तुजेर म्हजी नदर मारूं ही पातकी वसकत म्हजी नदर तुजेर मारूं आनी म्हज्या देवाची दुनिया सरवणाची काकुतीची मोगाची बोक्सण्याची धुयेची पदवेची नदर म्हजेर आसूं कितलो म्हूण हांव सुभागी करो सुंदो म्हाका दिला सगलो म्हाका तुजोच केला मोगा तुजा म्हाका बोला देखून आर्गां जेसू मुखार देखून आर्गां जेसू मोगा काजा सदांच राव तूं म्हज्या काजा सोदां राव तूं म्हज्या देखून आर्गां जेसू मोगार देखून आर्गां काळजां सदांच राव तूं म्हज्या काळजां सदांच राव तूं म्हज्या देखून आर्गां जेसू मोगार देखून आर्गां जेसू मोगार काळजां सदांच राव तूं म्हज्या काळजां सदांच राव तूं म्हज्या देखून आर्गां जेसू मोगार देखून आर्गां जेसू मोगार काळजां सदांच राव तूं म्हज्या काळजां सदांच राव तूं म्हज्या गायता काळीस म्हजी सोमिया
पड़ी संतोषाचा किरकोळ रोजनी तुवे गाली तुझी दी माई मोगाची दिकुन आर्गा जीसु मोगा दिकुन आर्गा जीसु मोगा कालसन सदा राव तू मोशा कालसन सदा राव तू मोशा दिकुन आर्गा जीसु मोगा दिकुन आर्गा जीसु मोगा कालसन सदा राव तू मोशा कालसन सदा राव तू मोशा दिकुन आर्गा जीसु मोगा दिकुन आर्गा जीसु मोगा कालसन सदा राव तू मोशा कालसन सदा राव तू मोशा दिकुन आर्गा जीसु मोगा दिकुन आर्गा जीसु मोगा कालसन सदा राव तू मोशा कालसन सदा राव तू मोशा कितलो वाव सुभागी उदेलो दिस मोशेर बीची कागलू तुझी मोशेर उतली देखुन कायता तुझी सुती कुनारगा जीसु मोगा देखुन आर्गा जीसु मोगा कालसन सदा राव तू मोशा कालसन सदा राव तू मोशा देखुन आर्गा जीसु मोगा देखुन आर्गा जीसु मोगा कालसन सदा राव तू मोशा कालसन सदा राव तू मोशा आनी पडवळ्यान देखून आर्गा जीसु मोगा देखून आर्गा जीसु मोगा कालसन सदा राव तू मोशा कालसन सदा राव तू मोशा देखुन आर्गा जीसु मोगा कालसन सदा राव तू मोशा देखुन आर्गा जीसु मोगा सगळ्या संसारा खातीर सगळ्या मनीसकुळा खातीर सगळ्या दादल्या आनी बायलां खातीर सगळ्या कॅन्सर सगळीं मरणाची जोडीर आसा तांचे खातीर तुका आर्गां भुरग्यां खातीर तुका आर्गां शिकतल्या भुरग्यां खातीर मोस्या भुरग्यां खातीर तरणाट्यां खातीर डायबिटी खातीर पुलिसां खातीर आदोगादां खातीर नर्सी खातीर दोतोरां खातीर समाज सेवकां खातीर
दूरी का रास्ता फुडारे कदीर सरपंचे कदीर पंचे कदीर हमचे शेजारे कदीर आमका दुमाडो दितले कदीर हमचे नाव उभयतले कदीर दुनिया आरगत का महिमा का दिन वर्ष का माधुरी माधुरी कदीर का दिन वर्ष का पापा शिका हालेलुया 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 महिमा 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 वंदन दिन व सतानी सनका तुझे पूर्वी कदीर तुझे आसने कदीर तुझे मोगा कदीर तुझे खाकृति कदीर तुझे दयाण कदीर हालेलुया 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 पुरजी कदीर एवडर अपने काळी से निमोन अपने उसको तयो अपने वाउर अपने निदोप अनिशिको पाला दूर तुझे शियाया मुझे बाबा बेणा कदीर का आरगा दिता तंचे जीवता नसला उससे कदीर Hallelujah, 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 from your heart, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, Hallelujah. Ani paudi sugli sugli sukti na ni bukti. Hallelujah, Hallelujah. Hallelujah, Hallelujah. Sugli je kaate vite deva kubaru. Hallelujah, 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 Hallelujah. Hallelujah, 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 Hallelujah. Hallelujah.
हालेलुया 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 देवा जी हूँ तो राय कूँ का मैं उभी रहा हूँ या सर्विस वोर तुम ची सवेसु लुका परमणे जेजु क्रिस्त ची शुभ वर्तमान Luke chapter 10, verse 13 to 16. Korajin kota tujhein. Besaida kota tujhein. To tumche madein. Kelanti vizvita tir anisidon. Nograni kirlin salyar. Kamlachis sakafote galun. Angobra chir busun. केन्ना चे केन्ना ती प्राचीत कुतुले असली जोटेजी सा थिराची अनसिदनाची जोटी तुमचे इतली खोर सांचे ना अंतू का फरना वो मोळबा पुर्यान उबारून पावतले मून रावताय किदे ना पाताळा पुर्यान तू सोकलाव शेवटोतले आणि तुमचे ऐकतात ती मजी ऐकतात तुमची बेपरवा करतात ती मजी बेपरवा करतात आणि मजी बेपरवा करतात ती माखा दाळला ताची बेपरवा करतात देवाचे उदोरे देवाचे वडुपकार बसिया प्रेज लॉर्ड हालेलुया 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 भवन हाय शिशु ओन बाबाती नोग्रांतल्यान गेलो आणि खुंची ती ओन बाबाती नोग्रां चार नोग्रांची हांगा खबर मेळ्ळ्या एक कोराजीन एक बेतसायदा एक काफर्ना तीर आणि सिदोन ही व्हडली व्हडली नोगरां व्हडली व्हडली व्हडले व्हडले शारां ती आनी ह्या शारांत इतली सुबीत इतली झगझगीत तांकां पळयतल्यांक उमेद भोगताली आवयस केदें शार केदीं व्हडलीं घरां केदीं व्हडलीं मनशां कितली ग्रेस्कांय संपत्ती हें पळोवन लोक खुशाल जातालो आनी जेसू आयज ह्या शारांतल्यान वेता आनी शारांचेर नदर मारता आनी खुशाल जायना खुशाल जालो खुशाल जालो ना कित्याक खुशाल जालो ना हे कोराजीन काफर्ना हेंचे म्हळ्यार कोटा कोटा म्हळ्यार भोंगो तशें कोटा म्हळ्यार तुजी शिराप घेतला तुवें कितें घेतला शिराप घेतला आनी हो शिराप तूं तर काडून उडयना जाल्यार तो शिराप तुका सोडचो ना म्हणून ह्या शारांनी आपणाची शिराप घेतला कसो शिराप तो आनी कसलो कसो कित्याक लागून बाबडू हे शारांत जायत्यो वस्तू आसल्यो हे शारांत जायत्यो वस्तू आसल्यो जायत्यो पूण ह्या शारांत देव नासलो कोण नासलो देव नासलो ह्या शारांत जायती ग्रेस्कांय आसली धान दौलत ह्यो वस्तू आसल्यो पूण हे धारां घरांत मोग ह्या शारांनी मोग एकूड बापण समजिकाय एकामेकाक सोखा दिवप आदार दिवप ह्या तेतून नासलें एकामेकाचें दूख कश आयकप हे लोकां मदें नासलें आनी हें सगळें पळोवन जेजू जेजू इतलो इतलो दुखवलो आनी तुवें म्हणलें ताणें म्हणलें ओ कोराजीन तुवें तुजें कितें घेतलां कितें घेतलां शिराप घेतला ओ काफर्ना येदें व्हडलें शार तुवें तुजी शिराप घेतला
आणि अशिराब तुका बऱ्याक पडचो ना, तुवें तुजी आशिर्वाद घेवची सुवाते कितें घेतला, शिराब घेतला, आनी हो शिराब तुका बऱ्याक पडचो ना. देखून जेजू ह्या लोकांक शिटकायता. पूण हे लोकांनी आयकलें दिसता तुमकां, दिसता दिसता शिटकायलें तांकां, आरे तुवेंचे घरान जिवितान वावरान शिराब घेतला, हो शिराब काडून उडय, हो शिराब तुका जेवपाक दिवपाक ना. पूण ही पुर्जीन ह्या कोराजीन बेतसायदान काफरनान हें मानून, आरे तुजें तुका दवर, तूं कितें सांगता तें कोणाक दवर, तुकाच दवर, अशें म्हणून ही पुर्जीन जेजूक येवकार दिलो ना. प्रेज लॉर्ड, हालेलुया, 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 हालेलुया. आनी बाबडो कितें जालें आयज, कांय वर्सां फाटी हें काफारना कोराजीन बेतसायदा हीं शारां पळोवपाक म्हूण हांवें गेल्लो. हीं शारां तीं व्हडली, तेजी स्ट्रीट मेळटा येदी व्हडली शारां म्हूण ती पळोवपाक म्हूण ह्या देशान हांवें गेल्लो. आनीक ताणें आमकां सांगलें, आतां तुमी कांय वेळान काफारनान भितर सोदता आवयस वाव सायबा. जेजू बोगोर बोगोर हे काफारनाची खबर सांगतालो, आनी त्या जेजू भोंवला त्या काफारनान हांव भोंवूंक वेता. रोखडेच पोतून एनावंसमेंट जालो थोड्या वेळान, तुमी कोराजी नतून भितर सोदता हांव. थोडे रोखडेच एक एक एनावंसमेंट आयकूंक खुशालकाय भोगताली, बेतसायदान भितर सोदता हांव. पूण थंयसर वसत जाल्यार आमकां एक फातर लेगून मेळ्ळो ना. ह्या शारांचो एक फातर लेगून, बाबा हिंगा एक घरां आसलीं, व्हडलें व्हडलें शार आसलें, एक फातर लेगून मेळ्ळो ना. आनी हांवें आमच्या ह्या गायड आसा ताका विचारलें, आरे तेजें फातर लेगून कोणें व्हेलें, हू स्टोलन दॅट स्टोन, तें फातर लेगून चोरून व्हेलें, येदी व्हडली शारां ती, ती फातोत उरोंक जाय आसलें न्हू. त्या गायडान म्हाका म्हणलें, इट्स दॅट्स ऑल द सिटीज आर वायप, जी शिरापांनी ती सगळ्यो राष्ट्रां नाश केली म्हण लागलो. बेशे दोंगर अशें कांय ना, कांयच ना, कोणूच सत मानपाक ना हांगासर व्हडली व्हडली शारां आसली म्हूण. कित्याक हीं शारां सगळीं नाश करून उडयलीं. 70 AD वर्साक, 70 वर्साक हीं शारां लासून गुबोर करून उडयलीं. आनी आयज त्या शारां पळोवपाचीं ना, थंय कांयच ना. कित्याक जेजून सांगलें तीं शारां चिंतालीं. देव नासतना आमी खूंय वयतलीं, स्वर्गार वयतलीं. ह्या शारांनी गर्व वाडलोलें, हे शारांनी मनीसपण नासलें, पूण गर्व कितें जाल्लें, वाडलोलें. आनी तीं चिंतालीं आमी गर्वान आमी वयर वयतलीं, पूण गर्वान वयर न्हय, गर्वान खंय गेलीं, एम कोणान पावलीं. प्रेज लॉर्ड, हालेलुया, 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 हालेलुया. भावनो एक काफर ना म्हणटा तुवें सुरले, हे सगळे आपोसलांक आपूण आपोसलांक विचून काडले. जेजू बोगोर बोगोर एकाफरनान जायत्यो मिलाग्री पोत पुस्तकान मेळटात, जायत्यो. पूण जेजूक दुखूय भोगताली, कित्याक लागून हांव ज्या गांवान भोंवलो, ज्या गांवान हांव लोकां मदीं रावलो, तो गांव कितें जाता, एक वेळ असो येतलो तो गांव नाच जातलो. हें पळोवन जेजू दुखूय बी भोगताली. हे गांवान हांवें जायती मिलाग्री केल्यो, जशें सांगता ते भशेन लूक चॅप्टर 4:23. हांगासर जेजून जायती मिलाग्री बी केल्ल्यो ह्या गांवान, पूण लोकांनी मिलाग्री मानून घेतल्यो, पूण देवाक मानून, देवाक मानून
घेतलो ना. लोकांनी ताणें केल्ली विजीबितां पळयलीं, पूण देवाचें उतर मानून घेवन जिविताची नवसरणी केली ना. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया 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 हालेलुया. भवणू देवाचें उतर मानून घेवूंक, देवाक मानून घेवूंक कितें कितें आडकुळी एक काफारनान बेतसायदात कोरासीन ह्या शारांक लागल्यो. पयली म्हणल्यार ती आमकां देवाची गरज ना, आमचे लागीं सगळें आसा. पूण आय हॅव एवरीथींग देन आय डजंट नीड एनी वन एल्स. बाबा न्हू जाय जाणां हे भाशेन चिंतात. आमकोडे सगळें आसा, आमकोडे सगळें आसा, आनी आमचे लागीं आसा तें सगळें घेवन आमी स्वर्गार पावतले. हांव तुज्या जिवितान तूं देवाचें उतर मानून घेना जावं कितें डिफिकल्टी आसा. पयली भाऊ सांगले हांवें आय हॅव एवरीथींग, म्हजे लागीं सगळें आहा. कितें म्हणून आहा म्हाका सगळें आहा. आनी म्हाका देवाच्या उतराची म्हाका कित्याक गरज, तिका गरज, तेका गरज. दुसरी वस बाबणो हे खोराजीन म्हणटा न्ही, देवाक आनी गर्वाक पडना. गर वाडलें, कितें वाडलें? घर वाडलें. जायत पाटी हांव सांगता आमची घरां वाडटा, वाडूंकूच जाय, पूण घरां वाडटा आसतना घर वाडूंक जायना. पयशे वाडटा आसतना आमचें घर वाडूंक जायना. तुजेर जाय देवाची देणी. जिवितान कितें वाडटा आनी गर्व तर वाडटा जाल्यार तुजें दोनी पावलां खंयचे वाटेर दवरल्यान? एम कोणाचे वाटेर दवरल्यान. आनी तूं चिती नाकाय हें सगळ्या संवसार हांव हिंगाच रावतलो ना. आनी एका गांवान आसलो हांव. आनी त्या गांवान जितले पावडे हांव भोंवता तेन्ना म्हाका बोगों दिसतालें. कित्याक बोगों दिसतालें? जायती घरां मोडोन, व्हडलीं व्हडलीं घरां मोडपाची वाटेर आसात. व्हडलीं घरां, व्हडल्यो पलाशी सारक्यो हांवें केन्नाच पळोवंक ना. थोडी पावटी हीं घरां मोडपाची वाटेर आसात, थोडीं घरां वत मोडल्यात, आनी थोड्या घरांचे फातरांचे राशेच पडल्यात. आनी जितले पावटी ते सायडीन वेता आसतना म्हाका काफारणां, खोराजीन, बेतसायदा, थीर, सिदन, आरे हें कितें हें गांवान? देखून जायत जाणांक हांवें विचारलें हें घर कित्याक अशें सोडलां? हे घराची कोण ना? हें घर कित्याक लागून मोडलें? जायतीं रिजनां सांगलीं. फादर हें घर पेसांवाचें घर. कसलें घर? कसलें घर? पेसांवाचें घर म्हळ्यार कसलें? आ शिरापाचें घर, चोरयेचें घर. तांच्या पुर्वजांनी तांचे लोकांक नाडून तेंचें घर आपणें केलें. आनी आयज पळय फादर, भुरगीं नात न्हू आसात, कोण तेतून रावंक सोदनात, कोण विकत जाल्यार पूण ते घर घेवपाक सोदना. कित्याक? कोणाक जाय पेसांव? बाबा न्हू जाय ती पावटी जिवितान देव नासलीं घरां, देव नासले गांव, देव नासली मनशां, तांच्या जिवितान कांय बरेंपण येना. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया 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 हालेलुया. आनी घर पळय आसा तें आमकां देवाशी वसूंक दिना. गर्व आसा तें देवाशी वसूंक आमकां. फर्स्ट पीटर चॅप्टर 5:5 ऑनवर्ड हे वेळार हें देवा तर म्हजे फाटल्यान म्हणात तेच भाशेन
फर्स्ट पीटर चैप्टर 5:5 वेळ मेळ्यार वाचात तेज भाशेन देवाचे उतर सांगता तरणाट्यानो नेणारानो देवाचे उतर आयकात आनी देवाचें उतर आयकून जाणारांक जाणट्यांक वडिलांक कितें जायात खालती जायात जाणारांक आनी जाणा तांकां कितें जायात खालते जायात सदांच एकामेकांतय नम्रतायेन वागात म्हजें घर व्हडलें ताचें घर धाकटें हांव बरो जिवतां हांव बरो न्हेसतां मुकडे सगळें आसा पूण तुज्या खोटेपणांत दुसऱ्यांक कितें करनाका किकोन करनाका तिकून देवा उतर म्हणटा सदांच एकामेकांतय नम्रतायेन भागात बाबा हांवें कांय हाडलो ना हे संवसार हांवें कांय हाडलां हे संवसार हांवें कांय हाडलो ना आनी संवसारलें कांय हांव दोग तीग जाणां म्हणटाय थोडें हाडलें तें मागीर वरां धुयता आसतना हे संवसार हांवें कांय हाडलें ना आनी हे संवसार हांवें कांय वचचो ना देखून ल्हानविकायेन चल ल्हानविकायेन चल कित्याक ल्हानविकायेन चल कित्याक पवीत पुस्तक अशें सांगता देव गर्विश्रांक भेट येता ज्या मनशाच्या जिवितांत ज्या मनशाच्या घरांत जे वाड्यांत जे सुमदाय गर्व आसा ते समुदायाची देवा कितें येता वीट येता आनी ती समुदायो तें घर त्या मनशाचो देव कोण जाणा तुमी गर्वान जियेतल्या समुदायाच्यो गर्वान जियेतल्या मनशाचो गर्वान जियेतल्या गांवचो देव कोण तो जाणा तुमी सैतान जायते थोडे समुदायाक सांगला हांवें तुमची समुदाय तुमी देवसराक भेटयल्या घरान कडेन ओलतेर लायल्या सायत पूण जे गर्वान तर तुमची येताय ताचो देव देवसार आनी गर्व पळय आसा ते कोणा कडल्यान येता देवसारा कडल्यान येता प्रेज लॉर्ड हालेलुया हालेलुया देव गर्विश्रांक वीट येता आनी नम्र खाजाचें आपलें बरेपण दाखयता ल्हानवीक मनशाक खालत्या मनशाक आपलें बरेपण दाखयता प्रेज लॉर्ड हालेलुया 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 थोडो वेळ ह्या पवीत संस्काराची आमची नोंद मारुया कुड्या हांवें म्हज्या जॉबाचेर म्हजे घराचेर म्हज्या दुडवांचेर म्हज्या बाटा भेसांची नदर मारल्या आनी म्हजी नदर गर्वीक जाल्या हे वेळार हे हीन ल्हान साद्या हुंड्यान असल्या देवाची नदर मार ताची नदर मार ताची नदर मार आनी बास श्री जेसू आयज धावन हांव तुजी भक्ती करतलो
Luke chapter 1, verse 50. ताची भक्ति कोतल्यांक पावता पिणकेचे पिणके एक ताची दया आपल्या बावल्याची तो सोक्ती दाखयता काळसान घर दोतल्यांक तो दुस्फावटायता पोदवीदारांक तो सदांच वयले सोद्रा वयले शिवटिता हीन होलक्यांक ऊंस उबारता भुकेलोल्यांक तो बोऱ्या बोऱ्या देण्यांनी भरता ग्रेस्तांक रिकामे हातांनी परत धाडटा ओ तो देव देवाक सगळें समर्पण करुया सगळें जेजूक समर्पण करुया ओछाभर जाल्लो संवसार जायत जाणां आमची सुमदयो जायत जाणां आमी ह्या गर्वाचे वाटेर आसात आनी देवा मुखार येवन देवा मुखार आमी येता हांव खरी पूण देंवसाराक बुजता हांव आनी वेता हांव आमच्या मनांनी काळजांनी गर्व आसा व्हडपण आसा कुडनाटकाय आसा राग आसा द्वेस आसा तो आमकां देवाक बुजोवंक दिना तिकून सगळें जेजूक आमी समर्पण करुया सगळें जेजू हांव तुका समर्पिता गोठ्या ती दिमी घालून आमचे खातीर सगळे संवसारा खातीर मागुया सोकले जेजू समर्पिता खुशीन सुराव भेटोयता सदास मोको ताचीर पाहतियो सोम्यातायाम सर्व साव दीत सर्व साव दीत सगलो स्माका सर्वंडारा हांव समर्पिता सर्व साव दीता